have initiated an investigation into the cause of the crash. तालुक्याच्या लोलये पंचायतच्या एरियेक माडितळप म्हणटा थंय काल सांजचे 4:30 सुमार ह्या इंटरनल रोडा वयल्यान परप्रांती स्कुटरीचेर येताले आनी ते स्कुटरीचेर येताले तेन्ना हांगा हायवे आसा आनी ह्या हायवेंतल्यान काणकोणच्यान एक कारवार ट्रक वचपाक येतालो आनी जेन्ना ट्रक अर्द क्रॉस जालो तेन्ना हे भुरगे लोलयेच्यान हायवे रेपाक येताले आनी त्या टायमार तांची नजर मातशी ह्याच्यान त्याच्यान जाली आनी तांणी ट्रकाक सायडीच्यान व्हरून मेजर धक्को मारलो आनी ह्या धपक्यान ते उसळून भायर पडले आनी तातूंतलो एकट्याक बरोच मार लागला, तागे तकलेक मार लागला आनी तो ताज्या कानांतल्यान रगतां येताली, तोंडांतल्यान रगतां ओंकतालो आनी तो हांगा सिरियस आशिल्लो. त्या नंतर गांवच्या लोकांनी 108 फोन केलो पूण 108 जवळ जवळ खंय 1 वर लेट आयल्या म्हणून लोकांनी आरोप केला. आज कितें जाला की गोंयांत परप्रांतीत भरपूर लोक कामां आयिल्ले आसात, तांचे कडेन लायसन उरता एके पाटे उरय बी ना आनी ताका लागून तांकां जे ओनर आसात ते आपली स्कुटर काडून दितात, काही गाडी काडून दितात आनी ते बाकीच्या गांवांनी चलयल्ल्या सारके खेड्यान चलयल्ल्या सारके हांगा हायवेर गाडी मेळटा तशें चलयतात, एक पाटी लायसन उरताय बी म्हणना आनी अकस्मात ह्यो गाडयो ह्याटच्यान त्या वटेन तांकां मोठे अपघात जातात. खरें म्हणटा जाल्यार जे कोण कामां आसात तांकां लायसन बी जर ना जाल्यार स्कुटरी बिटरी दिवची न्ही म्हणून अशे लोक मागतात. आतां हांचे कडेन लायसन आशिल्लें काय नाशिल्लें हें वेगळी गोश्ट, पूण हांगा मेजर अपघात जावन तांची प्रकृती आसा ती बरी सिरियस आसा म्हणून आयकल्या आनी पद्दती प्रमाणे पयलीं तांकां हांगच्यान 108 घालून काणकोण व्हेले, काणकोणच्यान मडगांव व्हेले आनी आतां मडगांवच्यान ते GMCन आसा अशें म्हणून आयकलां. खातीर किशान प्रभू गांवकार, काणकोण.